अनपोई तत्मचे नाफी सोरिस्पो तुम चे सव्यासु कृतेचा द्याग दिनवास्तना द्याचे उतार आयकोंक अंताचे परमणे अम्याचे जीवित मानो नाडूं ताचे परमणे अम्मी जियो ताची कुरपानी बोल यम्मी साचे बलिदानांत मागुया आणि ये पवित्रतेन पाते परी वांटो घेवचे खातीर आमचे पातका ओळखून घेऊया। हांव पातकी सर्वपदिदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता। मनांत चिंतून तरान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध। ह्या पासत पैंतीस सदां संकवार मरेक सगळ्या दुदुतकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वरस्परा त्या लागीं विनोती करात म्हण प्रार्थना मागता। सर परिदा देव आमची कागूद करूं आनी आमची पातका बक्षोन आमकां ससनाच्या जिवितांत पावोंक आमेन। सोमिया काकूद कर सोमिया काकूद कर क्रिस्ता काकूद कर क्रिस्ता काकूद कर सोमिया काकूद कर सोमिया काकूद कर प्रार्थुया। सर परिदारा आनी ससनाच्या देवा तूं अगणीत मोलाचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां पावस आसले परत चड आनी ताणें आशिल्ले परत चड तूं दिताय। तुजे काकुतीन चोर आमची पातकां बुगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां पाव कर। आमच्या समया तुज्या पुता जिजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे आनी पय तत्व्याचेपणान जियेत आनी रासवत उलयता सासनाच्या सासनांक आमेन। जॉयल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप। सर्वेस्पोर अशें सांगता, राष्ट्रां जागीं जायात, जोझफाताच्या फाल्काची वाट धरात, कित्याक भोंवतणीच्या सोड राष्ट्रांची नीत करूंक थंय हांव बसतलों। शेताक कोयती लायात तें पिकलां, दाकाची कुळंबी भरल्या वचात आनी मोळात, दोना बरोन ओत्ता ताचें खोटेपण एकदम वाडलां। निर्णयाच्या फाल्कांत उरबोंजीच्यो उरबोंजी, कित्याक निर्णयाच्या फाल्कांत सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला। सुर्या आनी चंद्रीम काळे जातात, नखेत्राचो पोरजोळ देंवता, सर्वेस्पोर्स योनांत थावन गरज घालता, जेरुजाल्यांत थावन आपलो ताळो आयकोसो करता। सोर्ग आनी प्रितूम कामतात, पूण सर्वेस्पोर्ट आपले पोरजेक आश्रो जातलो। इज्रायलाच्या पुता दुवांक खोटो जातलो, तेन्ना हांव सियोनांत म्हज्या पवित दोंगरार बिराड करून रावता तो तुमचो सर्वेस्पोर्ट देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें। जेरुजालेम पवित्र जातलें आनी पोरकी मनशां थंयच्यान आनी केदनाच वेची नात। तो दीस येतलो तेन्ना पर्वताचेर नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगराचेर दूद व्हांवतलें आनी जुदाच्या सगळ्या नदींनी उदक व्हांवत धांवतलें। बाबुलाच्या फाल्कांत उदक देंवूंक सर्वेस्पराच्या घरांतली एक जोर फुट्टली। जुदाच्या पुता दुवांक पिडापीड दिल्ल्यान आनी ताचे निरोप्राती रगत तांच्या देशांत वारवल्यान इजिप्त ओसाड पडलोलें जातलो आनी एदोम एक पाड अरण्य।
पूण जुदयात सदां सर्वदा लोक रावतलो आनी जेरुजलेम सदाकाल तोखतले। ताच्या रगताचो हांव सोद घेतलो आनी कोणाक खास लायल्या शिवाय सोडचो ना, आनी सर्वेस्पोर सियोनात आपलें तिकाण करतलो। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोसपुरीत जायात। सोगलीं म्हणुया, बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोसपुरीत जायात। सर्वेस्पोर राजभोर चलयता रितू मुरगोटू। दीप आनी जुवे आसा ते सोगले आनंद बोरीत जावं। ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोद्रेचे खांबे। जबाब, बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोस बोरीत जायात। सोगल्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पोरवोत मेणाबोरी कोडटात। अंतरोळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सोगलीं राष्ट्रां पळोवंक मेळटा ताची महिमा। जबाब, बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोस बोरीत जायात। प्रमाणीक मनशाक एक उजवाड उदेता, बोऱ्या काळजाच्या मनशाक संतोस उगवता। बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोस बोरीत जायात। ताचें पोवीत नांवाची स्तुती करात। जबाब, बोऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सवें संतोस बोरीत जायात। उद्गाराक सोगलीं उबी रावया। देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सोगली सुभागी। सरेस्पोत तुमचे सवी आसूं। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। जेजू लोकांचे उरपोंचे लागी उलोयत थंयच आसतना लोकांचे जम्यांतली कोणेकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणले, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्ले ते व्हडले बागी। पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती वदीक बागी। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। ये भाकाणी तुका क्रिस्ता। प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी गोण पळयल्या। गोण सगळ्या सुकण्या मध्ये गोण सगळ्या वन उंच उठता आणि सगळ्या सुकण्या वन गोण मशी तजवीत तजवीतीची। जेन्ना बरोच पावस पडटा पळय तेन्ना उरलेली सुकणी हांगा तिंगा धांवतात झाडापणाक, ओ झाडाचे सावळेक वेतात। जाल्यार गोण कितें करता गाय? गोण हांगा तिंगा पळयना, गोण वयर उठता, मळबाचे वयर ती वेता, कुपां वयर ती वेता, पावस पडना तिंगा ती वेता। अशें म्हणटात की 10,000 फीट तिच्यान उडपाक जाता आनी स्मूथली सोकला लँड करूंक जाता। गोणीचे पळेप उंचले, तिचे चिंतप उंचले आनी तिचे उडोवपूय उंचले। लूक आयचो शिवटमानकार मारियेची काय बरी कबत दिता। लुकाचे शिवटमान एकच शिवटमान आमकां आंकवार मारियेचे। जेन्ना आज गाब्रियल खबर दिता
ही लुकाचे शिवट म्हणून आमकां मेळटा. कितें देवाची पुताची आवय सांग देवान मिचून काडली. गाब्रियल दूत तिका कोबो दिता ती. अंकोर मारिया आपणाचे मावशी भयणीक एलिझाबेथीक भेट कोत्ता. ती कोबर लुकूच दिता. मॅग्निफिकात लुकाच्या शिवट म्हणून आमकां मेळटा. जाल्यार आयच्या शिवट म्हणून जी ओस्तोरी जेजूची आवयची वाकाणणी कोत्ताली, तुका दूद दितले व्हडले आनी तुका जल्मा काडटलो कुसवो भागी म्हणटा पळय, ते ओस्तोरेक तिची उतरां जेजू म्हणटा पळय तेन्ना, हे ओस्तोरेची तोखणाय कोत्ता पळय तेन्ना जेजू ही तोखणाय खाला उडयता काय? अशें लूक कोत्तलो असो दिसता ना, दुबावेर येतना. लोकाचे घोणी भाशेन चिंतप, ताचें चिंतप उंचलें, ताचें पळोवप उंचलें, आनी ताचें उडोवपूय उंचलें. लोक आमकांय वयर चिंतूंक उलो कोत्ता. आनी कसले वयर चिंतूंक उलो कोत्ता गाय? जेजूची आवय भागी न्हंयच फगत जेजूक जल्मा काडला म्हणोन, जेजूची आवय भागी न्हंयच फुगत तिच्या वड्ड्यान ताका दूद दिला म्हणोन, वो तिच्या कुसव्यान तिका सांबाळ ताका सांबाळला म्हणोन. पूण जेजूची आवय भागी कित्याक? कित्याक तिणें देवाच्या उतराक वयकार दिलो आनी देवाचें उतर आपणाच्या जिवितान मोरोपर्यान पाळ्ळें देखून. जाल्यार जेजू आपणाची आवयची अदीक तोखणाय कोत्ता. ती भागी न्हंयच फगत आपणाक जल्माक दिला म्हणून खंयचेय आवयन ताका जल्माक काडूं येतालो. पूण आंकवार मारिया भागी कित्याक? तिणें देवाच्या उतराक ती आय ती जाली. देवाचें उतर तिणें पाळ्ळें न्हंयच फगत ते घोडेर, पूण आख्खें जिवीत भर ताका लागून ती अदीक अदीक सुभागी. प्रितीच्या भयणी भावनो, हीच ती भागी ओस्तोरी आंकवार मारिया. तिचे वरवीं तिच्या पुताशी वचूंक गरजेचें. आमी मनीस म्हणटोच जायते पावटी कश्टांत समोडटांव. मनीस म्हणटोच जायते पावटी आमी सजमता देव आमकां पावना कसो, देवान आमकां साडल्यान कशी. तशीच अशी एक ओस्तोरी आसलेली. भाग्यवंतपणी जियेताली, पूण देंवचा तिका बगर बगर ताळणेन घालतालो, पिडापीड तिका दितालो. बगर बगर सारकी पिडापीड तिका दितालो. असल्या वेळार ती देवा लागीं कोतकोत्यान मागताली. अशें दिसतालें की देव हे भाग्यवंत अस्तरेचें मागणें आयकना कशें. आनी हाका लागून ही अस्तरी निराशी जाताली, देव कित्याक मागणें आयकना. एक दीस येता जेन्ना देवाचा तिका पिडापीड दिवपाचो सोडटा आनी ती मेकळी जाता, फ्री जाता. आनी तेन्ना तिका देव दिसती पडटा. तेन्ना ती देवाक विचारता, देवा जेन्ना वो देंवचार म्हाका पिडापीड दितालो पळय तेन्ना तूं खूंय आसलोय? तेन्ना देवान ताका म्हणलें, हांव आतां आसा पळय थिंगाच आसलो. म्हाका इतलो तो त्रास दितालो, तूं म्हजेशी आसलोय? आनी म्हणलें, वय आय वॉज दे बिसायड्स यू, हांव तुजे कुशीक आसलोलो. जेन्ना हो देंवचार तुका त्रास दितालो, हांव तुज्या सांगाता आसलो. प्रितेच्या भयणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत जोएल प्रवादी इस्रायल पोजेक जेन्ना भायले दीस तांकां त्रास दिताले, दुमाळो दितालो पळय तेन्ना तांकां खात्री दितालो, देव तुमचे सांगता आसा, देव तुमचे बरोबर आसा, देव तुमचे बरोबर चलता. हे तांच्या काळजांत आनी मनांत थावें कोत्तालो. आनी खरेंच प्रितीच्या भयणी भावनो, देव आमचे सांगता आसा, देव आमचे बरोबर चलता, देव आमचे बरोबर आमच्या जिवितान आसा. आमी खरेंच आंकवार मारे भाशेन त्या देवाक ओळखूंक गरजेचें, ताची येवजण आमच्या जिवितान शांती पावंक गरजेचें. जे परी मारियेन तेचें उतर आयकलें आनी जिवितान पाळ्ळें, आमी तें पाळूंक गरजेचें. तेन्ना आमच्या जिवितांतले कश्ट, त्रास, दूख सगळें इलें इलें नोपयत जातले. वो तांकां फुडो करूंक तोच देव आमच्या सांगात आसतलो. देव आमकां धीर आनी बळ फावो करतलो. अशें सांग त्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आमे.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदात देवपाक मानता दसलें जांव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पयच बेच्या आदवाक सरेस्पोर मानून घेवं सरेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समारंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर आमी मागता हांवचे पुता जेजूचे नांवेन सोरेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आमची काल जावं उबारुया सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वाचूया सोरेस्परा पवित्र बाप्पा सोर पदिदार आनी शासनाच्या देवा सोर कल्याणी सोदताय आमी तुका दीन वाचूंक पावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलो नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दुवें ताका सोडयलो ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकांटा ताची संगती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी सुती गायताव पवित्र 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 दोरबराचो सोरेस्पोत तूं सोर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान तूं सर्गी तुका सोय सोय सोरेस्पराचे नवीन येता ताका सोय तूं सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवीत तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत करून आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतलें फियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात बावटाचो गूट परगोटूया तुज्या कुसार आनी पुनवनशेवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोमया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जिवच्या मनाचो आनी पुनवनशेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणा आनी सोडोवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दीन वाचताव आनी जिजूची कोड आनी रगत शेवतेल्या आंबा समेजतांक पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सोरेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुणून जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कोर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखा मोल पोलोवंक पाव कोर आमा समेस्तांची दोळे करून आमी मागतांव अंकवार मरे देवाची माई सांगाती बागयोन झुजे तिच्या पोती सांगाती बागयोन दोदता बागयोन झुजे वाज आनी सोरकालीन तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदीदार बापा सोरवन दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमच्या सोडवणाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सुरगीच्या तुजें नांव पयत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भुक्षिता तशीच आमची पातकां भुगस आनी आमकां तानीन पडोवन थेवं नाका पूण वायरांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायरांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सहज कांय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन
सोरपदकांतली सुटोय आनी सोराकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमाची सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्त तुमच्या दोदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण जे पोय सभेच्या भाट ताचेर डिस्काल आनी तुजे कशे परमणय तिका शांती दी आनी तूं सगळे एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सरंकाल तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी इचली देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना खंयचे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया स्वरपदिरा देवा आमच्या मोगल बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवी आमची काळजां दादोस कायेन भरू आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फलादीक जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोल्ड जावं दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोरेस्पोत तुमचे सव्य आसूं आनी सोर परिरा देव बाप आनी पूत आनी पयतत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचूयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे